आयतारा मोर्जे वाठारांतले फामाद मिलाग्रीस सायबिणीचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले। ह्या निमतान लोकांनी व्हडा संख्येन इगर्जेत हजेरी लावन सायबिणीचे बेसांव घेतले। पळयात कांय भक्तिमय खीण। आमी उपकारी जावन फाटीं सरले वा आमच्या जिवितांत समुदायाची ज्यो फाटीं उरल्यात आमी चुकी आदारली पातकान पडल्यात त्या वेळार आमच्या पातकांचो उगडास आमी करूया। माय तुझे नाव कितें? अंजुला। तुम्ही केन्ना हे फेस्ताकूच चणे विकता काय आनी कितें हेर? चणे विकता चणे विकता आनी हेरवी तुमी कितें करता आतां? आमी काय करना। आतां आमच्या मोर्जे मिलाग्रीस फेस्ताक दर वर्सा येता तुमी? हय येता। कितल्यांक येता माय? बाय 5 o'clock 5 AM येता। मागीर कितलो पर्यंत उरतात? टिल आफ्टरनून। आनी गोंयान जी फेस्तां जाता पळय थंयसर वयता तुमी? हय जाता गिरायक बी जाता? हय जाता। कसले कसले चणे आसता? चणे मोठे चणे बारीक चणे भिकणां वटाणी। ओके आनी चड कितें व्हरतात? चड चणे कसले मागता लोक डिमांड? मोठे चणे। मोठे चणे। ओके थँक्यू म्हापसाच्यान दर वर्सा येता तुमी फेस्ताक? म्हाका दिसता कमीत 40 वर्सां जाली। 40 वर्सां फक्त तुमी चण्याचो व्यवसाय करता? कसले कसले चणे आसा तुमचे कडेन? चणे आसा काबुली चणे म्हणटा ते हाडूंक ना फस्ट पडटा ते आमी पयले केवटेन लाय चडशी फाटल्या हाडले। आनी फेस्ताक म्हाका सांग कसले चणे चड मागतात डिमांड? एकूच ते पयले तेजे पयले ते गुलाबी आसले हळदीकूच म्हाका वाडटा पळय आतां ते बंद जाले वाटाणे बंद जाले। पयल्या क्रिस्ती बाबताची आमी देख घेवंक समुदायीक मन ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमकां मागुया। गोवा 365 खातीर संदीप कामलकर, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।